गायज गुड मॉर्निंग. सो तुमकां आयज आमगेले माडांनी दाखयता. सकाळी फुडें दव पडटा आनी बरें दिसत आसा माडांनी. शूट करूया मरे. ती दिसता ती आमगे इगोच. ती कुडकीची इगोच आमची. बाबा वयलो आनी येयले आतां उदय घरा ही भायसून मेळटा. सो गायज आम घर पावली. आतां तुमकां हांव कितें शेअर कोता. पिठो घाल मरे म्हाका. सो हांवें च्या ऑर्डर केलो. च्याये पिठो ओके वेस्ट बेंगॉलसून. तो डायरेक्ट तेंगेलो तो हिंगसून येता. तो कितें म्हणटाय ते पानांची झाडां आसा च्यायेची झाडां आसता पळय तेंकोणसून येता तो ओके. सो 1 किलो आहलो तो 500 600 आहलो तो. तेगे पाकीट ना आमकोडे सद्या. पाकीट काडून मामीन डब्यान भरून दवरलो तो ओके. तो मामीन डब्यान भरला. इल्लो असो घालपा आमी कडक चाय म्हणून हेड येता आहलेले. सो जाल्यार ट्राय करूया. हाफ केजीचे ऑप्शन आहलेले आनी 1 केजीचे ऑप्शन आहा. सो डायरेक्ट 1 केजी ऑप्शनाक गेले. तितून न्हू म्हाका तेणी 3 सॅशेस फ्री दिले. डिफरंट टायप ऑफ टीज ओके. हेचे सो फर्स्ट आहा तो लेमन ग्रास ओके. हो लेमन ग्रास फर्स्ट. हो सेकेंड आहा तो रोज आनी हो आहा तो जिंजर. सो आयज हांव जिंजर ट्राय करतलें. मी पण मसाला ती पिठो घालपाचो च्यायेन टेस्ट करून तो ओपटो केला. आनी मागीर न्हू थोडी चाडवला कित्याक काल पावस पडटा न्हू. सो ते मातये वास न्हू म्हाका हें जाला मातये वासान सारकें. आनी काल हांवें तुमकां सांगलो नेल्स केल्याय म्हणून. हे बरें आहाय लेफ्ट हँड बरो आहा. पांयां बरो आहाय. जेत ते हातीचे न्हू मागीर येल्लो जावन पडले. बोले येल्लो कशें जालें काय म्हणून. सो काल मामीन न्हू कोडी केलोली ती हेची होती पिठ्याची ती कोताय ती जिरमिरे टायप कशी सो ती. सो म्हाका सिटीन फर्स्ट टायम न्हू मागेलें हें नाशा बिक्षा तें म्हाका सिटीन कुलेरांची येवपा. हांव हातीनूच जेयलें सदांचे भाशेन. सो ते मातशें येल्लोनस येयला पूण गोडे स्लोली ते वयतले खबर ना कितें जाता तें. सो आतां डॅडीन केलें आपल्याक कडक चाय आनी हांवें केलें पातळ चाय. गेली कडक चाय आनी मागेली पातळ चाव शिजता. म्हाका चाव पिवपा न्हू ती फकत बुडोवपा कितें. पूण आयज हांव पितोलें तें हें आहा न्हू जिंजर घालून जिंजर पावडर घालून उठ गो जिंजर पावडर घालून हांव पितोलें पळयता. आनी आयजूय खूब काम आहा. आनी आयज कितू डे आयज थर्सडे न्हू रे. आयज थर्सडे. आयजूय काम आहाय भरपूर. ओके मागीर मेळटा तुमकां. आयज मागीर ब्रेकफास्ट कोता. आतां ब्रेकफास्टाक कितें कोता तें चोय. मागेलें सदांचें सगळें खबर आहा. रेगुलर व्ह्युअर्सां खबर आसतलें च्या पिता तेन्ना कितें खाता तें बिस्कीट जालें म्हाका तें. सो तूं म्हणजे तुली दूद घेयला इल्लेशें. सो हांवें दूद घालूं ना. हांवें तो जिंजर पावडर घायला. सो सारको कोराक जाला. सो साकर हांवें मातशें सुबेजू घेयल्या आतां. ताया बरो खंय डॅडी हांव तोंडी. आनी 2 डेट्स घेयले. 2 डेट्स आनी एक बिस्कीट. आनी हेचें मोटू आमगेलें कांय जेन आहाय ना तें आहा तें बरें. कित्याक काल आमकां थिंगा कोण मामीन थंय कोणागेर गेलोली. सो थिंगा कोणें सांगिल्लें तेका सोऱ्यान न्हांवय म्हूण तेका जोर येयला जोर देंवतो म्हणून. सो राती तेका आख्खें सोऱ्यान न्हांवयलो. तकली बरी सोऱ्यान बुडयली तेगेली. बाबा ताका सोरो हाडून दवरता न्हू आमी तो गांवठी. सो तो सोरो अर्द घेयलो आनी तेका न्हांवयलो धरून. सो आयज तें आहा बरें एक्टीव आहा. अदरवायज हें कशें पडटलें जाम जावन पडलोलें आसतालें. आयज एक्टीव आहा तें. आनी हिंगा खूब जाणांगेर सुणी बोन्नाय म्हाका दिसता सुणयांचेर तें कितें तरी येयलो आहा. आनी एकल्या आंटीगेर तेगे सुणें तशें जावन मेलें खंय.
दुसऱ्या आंटीगे तशें अशें जातालें खंय ताका सोऱ्यान न्हावयलें म्हूण तें बरें जालें सो एकाय सोऱ्यान न्हावयलें हें बरें जालें. आतां हांव ब्रेकफास्ट कोत्ता तें आमकां भायर सरपा जाय. ओके मागीर मेळटा तुमकां. गायज आतां हांव बसलां आनी आयज हांवें चिंतलेलें आयज हांव तुमकां शॉपिंगाचें दाखयतलें म्हणून हांवें कितें शॉपिंग केलां तें ऑनलायन ऑफलायन सगळें शॉपिंग हांव तुमच्या कडेन शेअर कोत्ता म्हणून. बट म्हाका दिसना आयज म्हाका टायम मेळटलो म्हणून हाल्यां कोत्तलें आनी हाल्यां सांजचें कोत्तलें. पूण आयचो फूल डेचो व्लॉग तुमकां हांव दाखयतलें आनी कशें कितें तें आनी मागीर सांजचें म्हाका काम आहा मारगांव सो कोत्तलें. पूण ह्या व्लॉगान ना जाल्यार नॅक्स्ट व्लॉगान दाखयता तुमकां शॉपिंग ऑनलायन शॉपिंग ऑफलायन शॉपिंग आमी कितें कितें केलें तें. ओके आनी आयज बाबा स्कुलान न्हू लेटर पोस्ट ऑफिसान वतली आनी तांकां आयज लेटर बरोवन दी सांगलेलें. सो आयज ताका लेटर बरोवन दिला इन्विटेशन कशें कितेंय लेटर तुमकां जाय तशें लेटर बरोवन आनी हांवें ताका आयज बरें लेटर बरोवन दिलां आनी हांवें बरयलें ताका लेटर मम्मी पापाक बरयलां की आपल्या बड्डेया तुमी योय आनी तो म्हळ्यार ताणें आपल्या धाडा हावजासून ताका लेटर धाडा हावजाचेर एड्रेस दिला हांवें फ्रॉम घायला आनी टू घायला हिंगा रिसिवर हिंगा घायला आनी की तुमी आपल्या बड्डेया योय आपूण हॅप्पी जातलो आपूण खूब मीस करतलो आपूण थिंगा आहा कित्याक तो बड्डे टायम बाबागे बड्डे टायमार आमी थिंगा आसतलीं न्हू. सो तेशें चिंतून न्हू तेगे हांवें लेटर बरयलां आनी सांगिल्लें तेका आयज पोस्टान वता तांकां शिकयता तांकां पोस्टान लेटर कशी वयता कशें कितें तें सगळें दाखयता तांकां आयज. सो चोवया कशें जाता तें. आनी हाय बरी बायक एक्सपिरियन्स सांगता तुमकां जुपिटराचें. म्हाका खूब जाणांनी म्हणलें जुपिटराक कित्याक गेलें होंडाक कित्याक वचोंक ना म्हणल्यार एक्टिवा मागीर फर्स्ट प्रेफरन्स आहलोलें तें होंडा. ओके एक्टिवा प्रेफरन्स आहलोलें बट मागीर शेअर कोता तुमकां एक्टिवा प्रेफरन्स आहलोल्यार मागीर कितें एक्झॅक्टली कशें लास्ट टायम न्हू जेन्ना हांवें एक्टिवा गेलोली पळय बाब जावन एक्टिवा गेलेली तेन्ना मागीर प्रेफरन्स आहलो जुपिटर. मागीर फ्रेंडा कडेन न्हू जुपिटर आहा नमिता फ्रेंड आहा ते कडेन जुपिटर आहा तेणें म्हाका सांगलेलें पेट्रोलाक एकदम बरी येता म्हणून तेन्ना सांगलेलें तें. पूण मागीर हांव जेन्ना गेलोलें पळय जुपिटर घेवपा सो कशें कितें कारण जालें आनी हांव जुपिटर घेवपा पावना तेन्ना एक्टिवा गेली. सो तें मनान आहलोलें जुपिटर घेवंक ना हांवें एक्टिवा गेलें. सो एक्टिवा म्हाका बरी येयली आतां मागीर बरी आहा ती कांय प्रॉब्लम ना बरी आहा. म्हणल्या दिसान ते गेले मागीर गेले एक्सिडंट जालोलो सो तेगे चॅप बी पडलें तो क्लियर बी केलें सगलें आनी मागीर तें जालें आनी तें बरें. हे पाटी आमी पयलीं हांव जुपिटरान गेलें एक्टिवान वचोना जुपिटरान आयलें आनी मागीर हांव एक्टिवान गेल्या म्हाका एक्टिवाचे 10,000 रेट सुबेज मेळ्ळो म्हणल्यार तेंगे कंपेर टू जुपिटर न्हू एक्टिवा 10,000 मातशी हाय रेंजार आहा आनी ही 10,000 रेंजा सकयल आहा 10 म्हणल्यार लो बी जाल्यार 10,000 अशें. आनी तुमी घेता ते भाशेन तुमी फूल इंस्टॉलमेंटार घेता जाल्यार ती सर्वीस प्रोवायड करता इंस्टॉलमेंटाचेर तुमगे डिटेल्स दिवपाच्यो. पूण हांवें कितें चिंतलें ऑलरेडी म्हाका कडेन एक्टिवा आहा न्हू सो डिफरंट कितें ट्राय करुया म्हणून. सो तेका लागून आमी जुपिटर गेले आनी जुपिटर सर्वीस बरी आहा गाडी चलयता तेन्ना बरी आहा आवाज ना कांय ना बरी आहा म्हाका लायक जाली. पेट्रोल आय डोंट नो आतां बाय हांवें पेट्रोल फूल केलोलो एकू बार देंवलो थंय गेलो आनी हितू भोंवली ती. सो ओके आहा तें स्लोली कोटो आमकोलें कशें कितें तें एक्सपिरियन्स अबावट तें बायकीचें म्हाका तितून नॉलेजूय ना. आनी सेकेंड थींग म्हणटा तें एक्सपिरियन्स शेअर करता तुमकां बायकीले आनी सेकेंड थींग एक्सपिरियन्स शेअर करता ते केंसाचे हांव इतू भिलें आयच्या ब्लॉगान तुमकां अशें एक्सपिरियन्सूच कशें शेअर करता हांव मागेलें हांवें कितें वस्तू घेयल्या पळय आनी तें तुमकां शेअर केल्या पळय तेंचे रिलेटेड एक्सपिरियन्स केंसांक न्हू हांव खूब भिलेलें जेन्ना 3 दिसांनी हेअर वॉश केलो तेन्ना म्हाका सांगलें 3 दिसांनी हेअर वॉश कर पूण हे पाटी तुका फ्री हेअर वॉश ना म्हणून घरा कडेन कर. जेन्ना हेअर वॉश केलो पळय घरा कडेन म्हाका अशें कर्ल्स दिसले म्हणल्यार हे ते न्यू हेअर हिंगसो न्यू हेअर म्हाजो ओपन हे सकयल हो कर्ल्स न्हू हांवें ताका सांगलेलें म्हाका हो कर्ल नाका सो हो कर्ल दिसो लागलो म्हाका. जाल्यार गेले पयशे गेले हितू घायले ते गेले आनी ऑफर ही आहा थिंगा हांवें घालूं ना ऑफर आहा थिंगा वचोना हे पाट्यान बरें हितून गेले आनी बरें हितून गेले म्हणलें. हांवें राती कडेन हांवें व्लॉग बायन केलो चोय गायज हांवें केलां कितें जातो केंसाचें कितें कात तें तुमकां सगलें सांगिलां पूण हांवें तें अपलोड करपा ना. ओके हाफ ड्राय आहलोले केंस मॉर्निंग उठ म्हणल्यार
कंप्लिटली स्मुथनींग इफेक्ट दिलो म्हाका ते आनी म्हाका सांगलो तुका स्मुथनींग इफेक्ट आपूण दितलो बाय बॉक्सान तुका आपूण स्मुथनींग इफेक्ट दितलो तूं हॅप्पी जाता तें म्हाका तेजेरूय ट्रस्ट आहलो पूण हुंय तरी मनान उरलोलें जायना जालें तूं पयशे गेले जाल्यार कितें कोत्तोलें अशें जातालें सो फायनली दीस एक्सपिरियन्स वॉज ऑल्सो गूड बायक एक्सपिरियन्स शेअर केलो हेअर एक्सपिरियन्स शेअर केलो नेल्स एक्सपिरियन्स वॉज गूड काल म्हाका म्हाजे पांय तितू बरें दिसना आहलोलें तितू म्हाका फील जायना आहलोलें म्हाका दिसतालें हितू मारूं कित्याक केलें फर्स्ट टायम न्हू हितू मारूं कित्याक केलें सो कितें आहे ना आनी म्हाका न्हू गेले रिया मॅमान सांगलोलें तें फॉल्स नेल्स लायलो तेणें सांगलोलें म्हाका उमके रेट म्हणून पूण त्या रेटीचेर हांवें डब्बल रेटीर हांवें म्हाज्या नेल्सांचेरूय हांवें केलां सो म्हाका हितू रेटाचेर कितें हें जालें अशें जालें बट फ्रँकली सांगो तुमकां आयज न्हू पांय बरें दिसता नेल्स न्हू बरें दिसता सो हांव कोत्तोलें पांयां आती हांव होकोत म्हाजे लेफ्ट हातीकू कोत्तोलें रायट हातीक हांव कोरपा ना कित्याक हांव झेयली न्हू सो तें मातशें येल्लोईस कशें जालां तुमकां तें तितू हायलायट जायना वॉश केलें न्हू आतां स्लो तें आतां वयता येल्लोनस वयता बट येस मुखार तुमी विचारीत म्हाका कोत्तोलें पोत्तून जेल पॉलिश येस कोत्तोलें ऑलरेडी ऑनलायन हांवें हें बी केलां कितें म्हणटाय तें ऑर्डर बी केल्या जेल पॉलिश आतां हांव नॉर्मल पॉलिशीस हाडपाना जेल पॉलिशूच हाडटलें आनी जेल पॉलिश न्हू मातशें म्हारगार बेजार पडटा चारूच तुका की 2000 क्रॉसाचे तूं म्हणटलें पयशांचें सांगता आतां व्हडलें ग्रेस जालां हें जाल्यार तेशें न्हू आं प्लीज गायज म्हळ्यार पार्लरान करचे परस तूं घरा कडेन तूं नेल तुमकां कोण आदार आहा कोण हें करूंक शकता ना प्लेन कोता जाल्यार तुमचे कडेन जाता जाल्यार तुमी घरा करूंक जाता तितले पयशे उरताय न्हू तेका लागोन पार्लरान तेणी खंयचो नेल पॉलिश यूज केला पळय तेंच हांवें चोयलां कशें केलां कितें तें कोत्तोलें हांव सो हें आहलोलें म्हागे 3 एक्सपिरियन्स हांवें तुमकां शेअर केला हेअर बायक नेल्स आनी तुमकां ते क्लच दिसत न्हू ते बी ऑर्डर ऑनलायन हाडला पयर हांवें मारगांव एक क्लच इचालें धाकटें असलें तेगे तुका हांव ऑनलायन ऑफलायन शॉपिंगेचेर दाखयतलें पूण तेंचे एक्सपिरियन्स सांगता तो मारगांव गेलो न्हू हांवें जाल्यार म्हाका क्लच जाय धाकटें क्लच दी म्हाका 150 म्हणून लागलो 150 ओके म्हणलें दाखय क्वॉलिटी वॉज नॉट गूड कित्याक आनी 100 दी म्हळ्यार कसो दिवंक ना आनी मामी म्हणलें गरज ना घेवपाक कित्याक क्वॉलिटी वॉज नॉट गूड आनी विदीन अ मंथ तें वयतलें सो तें जालें आनी मागीर आमी पयर आतां पोत्तून मारगांव गेलें तेन्ना हांवें तें स्टोन्सांचें बॅग चोयलें थिंगा म्हाका पयरूय हांवें मरून चोयलें तेणें म्हाका 800 की जाल्यार 600 दीत म्हणून जालें मग तितू हांवें आसते म्हणल्यार मॅचींग चड जातलें सो तें घेवन आहलोलें मागीर काल हांवें आनी पयलें स्टोन्साचें तो बापायचे रेट सांगो लागलें आनी काडून बी दाखयना तुका जाय जाल्यार काडून दाखयता म्हणून लागला म्हाका काडूनय दाखयना तुका रेटूच विचारल्या म्हणलें तूं तुगे बापायचे रेटी दिता म्हणलें आमकां नाका म्हणलें सो जेस अशें चोयलोलें अशें हें जालें सो हें आहलोलें मागीर एक्सपिरियन्स आनी आज जालें 9:45 जालीं आतां आमकां भायर सरोंक जाय म्हाका आनी मामीक वचोंक जाय नेरूल म्हणटा थिंगा वचोंक जाय मातशें काम आहा सो तेजे पयलीं 2-3 कामां आहाय सो ती कोत्तून मागीर नेरूल वयतली आनी मागीर मामीक म्हाका मातशें टाचापा धाडूंक जाय टाचापाक हांवें तेका सांगलें तेका इकरांक बी धाडटा म्हणून चोयता कशें कितें जाता इफ नेरूल आमगेलें काम बाय 11 o'clock आमी गोवा वेल्यार पावलीं जाल्यार तेका हांव टाचापा धाडटलें ते 12 मागीर बाब सोडटलो न्हू सो चोयता कशें कितें जाता तें सो येस दीस इज माय लायफ दीस इज माय डेली लायफ हांव तुमचे कडेन शेअर कोता तें अशें जाता कितें समजना कशें डेली मागीर फ्री जातलें हांव नेक्स्ट विकान कांय ना ह्या विकान न्हू मातशें अप एंड डावन कामां बी डबल पडटाय मागीर फ्री ओके सो काल तुमकां खबर आसा गायज हांव पार्लरान गेलो न्हू नेल्स बी करपाक हांवें न्यू बाय कर चोय तूं चलय आनी चोय तूं कशें दिसता पयर बी चलयल्या चलय तूं आतां तुका हाडली न्हू ती मेफीन दिली न्हू तुका सो चलय म्हाका ती चलोवपा वचोनाका म्हाका एक्टिवा आहा ती कम्फर्टेबल आहा चड सो ती चलयता आनी ती वचून हांवें येयली चिकूक हांव लिपोन गेलो न्हू चिकूक खबर ना हांव गेलें तें मामी सुटल खंय भायल्यान गेलें खंय वेज माय बायक काय म्हणटा खंय मामीन म्हणलें खंय बायक आमी मामा घेवन गेल्या आपल्या सांगोन गेलें काय म्हणटा खंय बायक ती सांगोन
आपल्या सांगून वचों जाय न्हू आपले बायक म्हणटा आवय द्या आजोल पोटाल दोगूय ते गेलो म्हणल्यार चाई तेका दिल्या न्हू चाई तेणें आनी पापान घेयल्या सो पापाक तरी सांगून वचो मम्मीन पापान सांगलें आपल्या सांगला मामा नो वयता म्हणून नो म्हणटा खंय पापा तूं आपल्या आनी तुका सांगों जाय म्हणटा खंय बायक वता जाल्यार आमगेली आमगे बायक न्हू म्हणटा खंय मामा कशी घेवन गेली काय म्हणटा खंय सो रे देवा गे कॉमीक सो आतां कार बी नाका फकत बायकीन वचूं सोदता बायकीन येवंक इस्कॉला वयताना बायकीन वचूं सोदता आयज कार हाडू रे व्हरो येता तेन्ना वय गायज कार हाड काल कारान पावयलो पावस पडलो न्हू माती आसा आयज स्कुटरीन पावयला म्हाका येता तेन्ना कार हाडूं आपल्या व्हरो येता तेन्ना आयज जाल्यार बाबा कार हाडना म्हणल्यार बायकीन वयता कित्याक तोली न्हू तेशी ती 2-3 कामां तशीं करपाक मागीर 2 सुमार परतून भायर सरों जाय वेलसां वचों जाय आनी मागीर मारगांव वचों जाय सो चोयता कशें कितें जाता तें आनी तुमकोडे शेअर करतलो आयचो व्लॉग व्हडलो जातलो मातसो भोंवपाचो जातो न्हू तेका लागून सो शॉपिंग व्लॉग हांव तुमकां आयजूच शूट करतलें आनी नेक्स्ट वीक करतलें ओके मागीर मेळटा सो गायज आयचो व्लॉग न्हू आयज तूं बडबड न्हू आतां हांव बेश्टें एडिटींगाक गेलोलें तें म्हाका न्हू मेमरी न्हू स्टोरेज मोबायलाची हें करून जाय क्लियर करून दवरूं जाय त्या मुखार मागीर प्रॉब्लम जातलें म्हणून आनी व्लॉग्सूय म्हाका घालून दवरूंक जाय मागीर टेंशन ना म्हणून सो ट्रिपीक वयताय न्हू तेका लागून ट्रिपू ती आमगेली सो आतां तुमकां शेअर केला न्हू 3 एक्सपिरियन्स सो ते व्लॉगाचेर न्हू 16 मिनटां ऑलरेडी क्रॉस जाले सो आयचो व्लॉग वॉट एक्सपिरियन्स ऑफ माय 3 एक्सपिरियन्स हांवें तुमचे कडेन शेअर केला तो व्लॉग हांव थिंगा काबा करता आनी हो व्लॉग कमेंट करतलें सो दॅट तुमकां बी बेजार ना जावपाक व्हडलो जाता मागीर तो चड व्हडलो जातो तेका लागून सो 16-20 मिनटांचे भितर काबार करता व्लॉग हो शेअर आमगे एक्सपिरियन्स शेअर केला तुमकां रिलेटेड टू माय हेर बायक एक्सपिरियन्स नील एक्सपिरियन्स सगळें शेअर केला पळय सो तुमकां कसो दिसलो व्लॉग तो बरो दिसलो लायक जालो जाल्यार लायक करा शेअर करा कमेंट करा आनी मेळची नेक्स्ट व्लॉगान चोया मागीर तुमी खंय गेलोली कितें केलो कितें तें सगळें तुमी नेक्स्ट व्लॉगान चोया आनी तितून मे बी हांव शॉपिंग ब्लॉगूय तुमकां तितूनूच घालतलें ऑनलायन ऑफलायन शॉपिंग ओके टिल देन बाय गायज